एकाद्री सण परब लागीं पावली काय कसो बोवाळ दिश्टी पडटा तसोच लोकशायेचो उत्सव मनोवपाची तयारी चल्ल्या. 14वें मतदान दक्षिणेंतल्या 8 तालुक्यांनी धाडपा खातीर VVPT आनी EVM मशिनां हाडून दवरिल्लीं. फ्लाइंग स्क्वॉडाचे अधिकारी आनी पुलिसांचे हजेरेंत त्या त्या केंद्राचेर ती धाडपाक आयज सुरवात जाल्या. जशें जशें इलेक्शन लागीं पावलां तशें कामाक नेट येयलो आतां दिश्टी पडटा. हांगा तुमी पळयता पोरण्या आमच्या कलेक्टर बिल्डिंगेंत जी VVPT मशिनां आशिल्ली वोटींग ती हाडून दवरलेली आसा. आतां इलेक्शन लागीं पावलां म्हणून ती आतां प्रत्येक तालुक्यांनी धाडपाचें काम चालू जाल्लें आसा. तुमी पळयता फाटल्यान दिश्टी पडटा ज्यो सगळ्यो एक अकाउंट गाडयेन आसा सगळे पुलीस बंदोबस्त आनी फ्लायिंग स्क्वॉडाच्या बंदोबस्तान ही VVPT मशिनां आसा ती प्रत्येक तालुक्यांनी धाडपाचें काम चालू आसा. गोवा 365 खातीर मडगांवच्यान संदीप तुयेकर.